सुरेंद्र गोवेकर आयज अंजुना कायसोवा पंचायतीचो म्हाका सरपंच आन उपस सगळ्या मेंबरांनी निवडून दिल्या बद्दल हांव सगळ्या मेंबरांचे मना काळजासून देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच आमचो एक्स सरपंच लक्ष्मीदास अशोक चिमुलकर हेणी जी कामां खूब डेव्हलपमेंट केलो पंचायतीच्या वाठारांत आनी अंजुना कायसोवाच्या गांवांत। तशेंच हांव सगळ्या मेंबरांक घेवन म्हाका आन उपस निवडून दिल्या बद्दल सगळ्यांक घेवन आमच्या गांवचो बरो उदरगत करतलो आनी जे डेव्हलपमेंट आहा गांवचे जे उरलेले आहा ते आमी वाटचालीक लावपाक प्रयत्न करतलो। सुरेन बाब अभिनंदन तुमच्या सगळ्यां पयलीं। एक महत्वाचो प्रश्न म्हटल्यार सध्या जो अंजुनान आसता तो म्हटल्यार जे मायकल लोबोचो चेडो डॅनियल लोबो यांनी जे बांदकाम केलं ताका काही आरजी अथवा काही ग्रामस्थांनी ओपोज केला काहीतरी जे बांदकाम करतात आणि तुमच्या पंचायतीनी ताका नोटीस दिल्या। तुम्ही आता नवीन सरपंच जाल्लेले आसा ह्या कडेन तुम्ही कशें कितें पळयता? ऑलरेडी पंचायतीन तेचेर एक्शन घेतलेली आहा, तांकां इन्स्पेक्शन केल्लें आनी स्टॉप ऑर्डरूय दिल्ली आहा आनी आमी जे कायद्यान कितें आसा तो कायद्यान कितें आहा बसता त्या प्रमाणे आमी एक्शन घेता। तशेंच जे हॉटेलकार आहा खूब कंप्लेन येतात, जे हॉटेलवाले आहात पळय ते सगळी गटारां सगळी रस्त्यार सोडलेली आहा। काल एक व्हिडिओ 2 दीस जाले व्हायरल जाता, जे तेंचे तसो तुमी कसो कंट्रोल हाडटले तेंचेर पळय? एज अ सरपंच म्हणून हांव जे आमच्या नजरेक येतले तेचेर आमी अवश्य तेची आमी कारवाई करतले आनी आमी इतले गांवच्या लोकांक बरें स्वस्थ मेळचें हेचेर आमी काम करतले। पयलीं आमचे काही गांव कंप्लेंट करतात की आमचो अनअपोज तें बी हांव स्वागत करता। हांव मागता सुरेन भाई कडेन जी गांवचो डेव्हलपमेंट गांवची जी उरलेली कामां आनी आमकां सगळ्यांक घेवन जी कामां जी आहा त्यो चालीक लायतलो। तशेंच हांव आमच्या पयलींच्या सरपंचाचे बी हांव आभार मानता की तेणी बरें ह्या गांवा खातीर बरें काम केल्लें आसा। हांव पळयता ते 3 वर्सां जालो कोणा कडेन भेदभाव नासतना तेणी बऱ्या पैकी आनी गांवची जाता तितली उदरगत केल्ली आसा, तेचेय बी हांव आभार मानता। आनी हांव परत एकदां सुरेश भाई कडेन मागता की जी उरलेली जी कामां आसा ती एका जी जे कोणाक जे रस्त्याची जावं जी आनी कसली आसूं तेणी फुडाकार घेवन ही उरलेलो जो आमचो टर्म आसा ती कामां तेणी पूर्ण करची अशी आशा मानता। एक आज नवीन म्हणजे तुमचे कडेन जो धुरो आसा तो आज सुरेन गोवेकरान आपल्या हातीन घेतलेलो आसा, कितें सांगपाचें आसा तुका? कितें फर्स्ट ऑफ ऑल हांव पयलीं आमच्या अंजुना कायसोवाच्या लोकांक म्हाका 3 वर्सां हांव सरपंच म्हणून आसलो ते खातीर म्हाका तेंच्यांनी सगळ्यांनी बऱ्या हितून एक रिस्पेक्टान आनी सगळ्या हितून केन्नाच तेंच्यांनी वायट कित्याक म्हाका एक उतार म्हणीन आसतना तेंच्यांनी म्हाजे कडेन 3 वर्सां काडली त्या खातीर तांकां पयलीं सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा। तशेंच आयज आमचो सुरेन गोवेकर आयज सरपंच जाला ताका देवा कडेन मागता हांव एक गांवा खातीर आमची एक बरी सद्बुद्धी दिवन ताका एक बरी कामां करची, सगळ्या लोकांक वांगडा घेवन चलचें आनी सगळीं कामां बऱ्या भाशेन करून एक आपल्या गांवान हें नांव दवरचें इतलेंच म्हणून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपतां। थँक्यू। पंचायत मेंबर अंजुना कायसोवा पंचायत आज आमचे सुरेंद्र गोवेकर हे नवनिर्वाचित सरपंच म्हणून जाल्ले आसा। त्याच्या पयलीं आमचे माजी सरपंच लक्ष्मीदास चिमुलकर हे 3 वर्सां सरपंच आसले। त्यांच्या कार्यकाळात तेंच्यांनी भरपूर कामां केली, सगळ्यांचे आमचे ताका सहकार्य आसले। हांव ताकाय देव बरें करूं म्हणटा आनी आतां ही धुरा फुडें सुरेंद्र गोवेकर यांच्या गळ्यान ही माळ घातलेली आसा सरपंचाची। आमी सगळ्यांनी ताका अनअपोज म्हणजे सपोर्ट केल्लो आसा आनी हांव मागता तेणी सगळ्यांक घेवन फुडें सरचें आनी गांवची उदरगत करची।